नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. फुडें रेंट काराक परवाने दिवचे ना अशी घोशणा राज्य येरादारी संचालनालयान केल्या. कायद्याची अंमलबजावणी करपाची तांक वाडोवपा खातीर गोंय पुलिसांनी 3 नव्या गुन्यांवकारी कायद्याचेर कोंकणींतल्यान प्रशिक्षण अभ्यासक्रम सुरू केल्यात. 2 मतदारांच्या फोटो वळखपत्राक म्हळ्यार एपिक कार्डाक एकूच क्रमांक आसल्यार ती वळखपत्रां बनावट आशिल्ल्याचें थारना अशें केंद्रीय वेंचणूक आयोगान स्पश्ट केलां. गांवगिऱ्या वाठारांत क्रिकेटीक उर्बा दिवपा खातीर जायत्यो सुविधा उपलब्ध करपाचो सरकाराचो यत्न आसा आनी ते खातीर आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे क्रिकेट स्टेडियम वन दिवचल भागांतूच उबारपा खातीर सरकाराचे यत्न आशिल्ल्याचें मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलां. आतां पुराय खबरो. आतां ह्यान फुडें रेंट काराक परवाने दिवचे ना अशी घोशणा राज्य येरादारी संचालनालयान केल्या. रस्ते सुरक्षा, येरादारी कोयंडी आनी नेम पाळप ना हाचे कडेन संबंदीत चिंता लक्षांत घेवन लोकांच्या बऱ्या खातीर हो निर्णय घेतला. अपघातांत सापडिल्ल्या वाहनांचो विचार केल्यार भाडेपट्टीचेर घेतिल्ल्या वाहनांचो सगळ्यांत चड वांटो आशिल्ल्याचें दिसून आयलां. पर्यटकां कडल्यान जायते फावट सोऱ्याचे घुवळेंत निश्काळजीपणान गाडी चलोवप जाता आनी हाका लागून भिरांकूळ अपघात जातात अशें येरादारी संचालक परिमल अभिषेक हांणी म्हळां. राज्य येरादारी संचालनालयाच्या निर्णयाचे फाटभुंयेर तांणी एक भौशीक सुचोवणी जारी करीत अर्जदारांक रेंट कार परवाना खातीर कसलेच नवे अर्ज सादर करचे न्हय अशें आवाहन केलां. आतां रेंट कारीक लागून जरी पर्यटकांक तांचे सोयी प्रमाण जाय थंय जाय तशें भोंवपाची मेकळीक जरी आसली तरी सोरो वा घुवळे वखदांचे घुवळेंत बेकायदेशीरपणान गाडयो चलयिल्ल्यान जायते फावट अपघात घडिल्ल्यान जायते जाणांनी जीव वगडायला. पयशांच्या हायसान खाजगी वाहनांय भाड्याक दिवपाचें चलन वाडलां. राज्य येरादारी संचालनालयान हाचेर कारवाय करपाक सुरू केल्ल्यान आतां नवीन सुचोवण्यो जारी केल्यात. पयलीं असो गुन्यांव करप्याक 10,000 रुपयांचो दंड करताले. परत नेम मोडल्यार आनीक खर दंडाची वसुली करतले. मजगतीं अंदू पयल्या 2 म्हयन्यांनी येरादारी नेम मोडिल्ल्या 5,010 रेंट कार आनी रेंट बायक्सांचेर येरादारी खात्यान कारवाय केल्या. हातूंत 1,381 रेंट कॅब आनी 3,629 रेंट बायकाचो आस्पाव आसा. कायद्याची अंमलबजावणी करपाची तांक वाडोवपा खातीर गोंय पुलिसांनी भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता आनी भारतीय साक्ष अधिनियम अशा 3 नव्या गुन्यांवकारी कायद्यांचेर कोंकणींतल्यान प्रशिक्षण अभ्यासक्रम सुरू केल्यात. हे अभ्यासक्रम कर्मयोगी पोर्टलाचेर लेगीत उपलब्ध आशिल्ल्यान कसल्याय संदर्भा खातीर आतां कोंकणी माहिती उपलब्ध जातली. गोंय पुलिसांनी 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे चालीक लायले उपरांत गुन्यांवकारांक अटक करपाचें आनी तांकां ख्यास्त दिवपाचें प्रमाण बरेंच वाडलां. 1 जुलय 2024 सावन हे 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे लागू जाले. ते उपरांत गोंय पुलिसांनी BNS खाला 1,232 केशी परतून नोंद केल्यात अशी पुलिसांनी माहिती दिल्या. 23 प्रकरणांत खटले पुराय जाले आनी न्यायालयांनी निर्णय दिले, जातूंत 21 प्रकरणां दोशी थारलीं. गोंय पुलीस कर्मचाऱ्यांनी 3 नव्या गुन्यांवकारी कायद्या विशीं साबार प्रशिक्षण कार्यावळी घेतल्यात आनी हे संबंदी वेगवेगळी जागृताय सत्रांय चालू आसात अशें हे विशींच्या खबरेंत म्हळां. 2 मतदारांच्या फोटो वळखपत्रांक म्हळ्यार एपिकाक एकूच क्रमांक आसल्यार ती वळखपत्रां बनावट आशिल्ल्याचो प्रस्न उप्रासना अशें केंद्रीय वेंचणूक आयोगान स्पश्ट केलां. 2 वेगवेगळ्या राज्यांतल्या 2 मतदारांक एकूच एपिक क्रमांक दिला अशें कांय माध्यमांनी प्रसारीत जाल्ल्या खबरां उपरांत आयोगान हें जाहीर केलां. एकूच एपिक क्रमांक आसलो तरी ह्या मतदारांची नांवां वेगवेगळ्या राज्यांनी, वेगवेगळ्या विधानसभा मतदारसंघांनी, वेगवेगळ्या मतदान केंद्रांनी नोंद जाल्यात. मतदार खंयच्याय राज्यांत वा संघराज्यांत मतदार वळेरेंत नोंद जाला जाल्यार ताका फकत आपल्या मतदारसंघान नियुक्त केल्ल्या मतदान केंद्राचेरूच मतदान करूंक शकता अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. हाचे भायर मतदाराक आपलें मत हेर खंयच दिवंक मेळचें ना. हाचे पयलीं मतदार नोंदणी प्रक्रिया विकेंद्रीत आशिल्ल्यान अशे क्रमांक दिल्ले आसूं येतात, पूण फुडाराक सगळ्या पात्र मतदारांक एकूच एपिक क्रमांक मेळचो हे खातीर वेंचणूक आयोग वावुरता अशें आयोगान म्हळां. विकसीत भारत आतां सपन ना जाल्यार तें एक ध्येय आसा आनी हातूंत देशांतल्या तरणाट्यांचो म्हत्वाचो वांटो आसतलो अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी म्हटलां. भारतीय विचार केंद्रान आयज तिरुवनंतपुरमांत आयोजीत केल्ले 4थे पी परमेश्वर स्मारक व्याख्यानमाळेंत ते उलयताले. भारत ही संवसारांतली एकोडी लोकशाय जी गांवगिऱ्या पावंड्यार लेगीत संघटीत आसा अशें तांणी सांगलें.
सध्या भारत संवसारांतली 5वी व्हड अर्थवेवस्था आसा आनी बेगीनूच ती 4थी व्हड अर्थवेवस्था जातली अशें उपराष्ट्रपतींनी म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिशद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. गांवगिऱ्या वाठारांत क्रिकेटीक उर्बा दिवपा खातीर जायत्यो सुविधा उपलब्ध करपाचो सरकाराचो यत्न आसा. आंतरराष्ट्रीय दर्जाचें क्रिकेट स्टेडियम वन दिवचल भागांतूच उबारपा खातीर सरकार यत्न करतात अशें खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलें. बतग्राम महोत्सवा निमतान दिवचले आयिल्ले मंत्री गोविंद गावडे हांकां पत्रकारांनी विचारलें तेन्ना तांणी हे विशीं आपली भुमिका स्पश्ट केली. BCCIचे समितीचेर रोहन देसाय हांची निवड जावप ही गोंयचे क्रिकेट मळार म्हत्वाची घडणूक आसा अशें मंत्री गावडे हांणी मुखार सांगलें. रोहन देसाय हांणी क्रिकेटी खातीर व्हड योगदान दिलां. हाका लागून गोंयचे क्रिकेटीक नवी दिका दिवपा खातीर तांचे विशेश यत्न उपेगी थारतले. गांवगिऱ्या वाठारांत खेळाची प्रतिभा व्हडा प्रमाणांत आसा ताका चालीक लावपाक विशेष यत्न करप, सुविधा उपलब्ध करप गरजेचें आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे क्रिकेट स्टेडियम दिवचलेच जावचे खातीर फाटल्या कितलेशाच वर्सां सावन विधानसभा आनी हेर माध्यमांतल्यान सेगीत उल्लेख केला. BCCIचे मुखेल सहकार्य मेळिल्ल्यान निश्चितपणान वन ह्या गांवगिऱ्या वाठारांत हे स्टेडियम उबारपाचो आमचो संकल्प आशिल्ल्यान ह्या प्रस्तावाक रोखडीच मान्यताय मेळटली असो विश्वास खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांणी उक्तायला. प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणे खाला गोंयांत 34,000 कारागीर नोंद जाल्यात. तातूंतल्या 4,000 जाणांनी 18 मळांचेर आपलें प्रशिक्षण पुराय केलां. पूण प्रशिक्षण पुराय केल्ल्यांनी रिणा खातीर अर्ज केल्ल्या 4,000 कारागिरां मदल्या फकत 115 जाणांक हे येवजणे खाला रीण मेळ्ळां. सगळ्यांत चड मागणी शिंपी वेवसायांत आसा. ह्या मळार 18,000 जाणांनी नोंदणी केल्या अशी माहिती हस्तकला, कापड आनी ह्या खात्यान दिल्या. प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणे खाला जे पारंपारीक वेवसाय आसात तांकां उर्बा दिवपा खातीर ह्या वेवसायांतल्या मळार सरकार तांकां प्रशिक्षण दिवन तांचे कुशळटाय उदरगतीचेर काम करता. गोंयांत ही येवजण चालीक लावपा खातीर केंद्रान हस्तकला, कापड आनी कातो खात्याक नोडल एजन्सी म्हूण नेमला. हे येवजणे खाला खातें कारागिरांक प्रशिक्षण, टूल, कीट, 15,000 मानधन आनी वेवसाय करपा खातीर रीण मंजूर करून दिता. आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर 10वे आनी 12वेचे यत्तेचे शुल्क भरपा खातीर सरकारान मानून घेतिल्ल्या मुखेलमंत्री शिक्षण सहाय्य येवजणेचो 4,177 विद्यार्थ्यांक लाव जातलो. मुखेलमंत्री शिक्षण सहाय्य येवजणे खातीर अधिसुचोवणी जारी जाल्या आनी ताका वर्साक 67.92 लाख रुपया खर्च येतलो. हे येवजणेचो लाव घेवपी विद्यार्थी हे येवजणेक पात्र थारतले. 10वेच्या आदिवासी विद्यार्थ्यांक परीक्षा शुल्का खातीर 1,550 रुपया अर्थीक मजत मेळटली जाल्यार 12वेच्या विद्यार्थ्यांक 1,700 रुपया अर्थीक मजत मेळटली. 10वेंतल्या 2,060 आनी 12वेंतल्या 2,117 विद्यार्थ्यांक हे येवजणेचो लाव मेळटलो. 10वी आनी 12वी मेळून वट्ट 4,177 विद्यार्थ्यांक हे येवजणेचो लाव मेळटलो. गोंयांत कायमचे रावपी सरकारी शाळा आनी उच्च माध्यमीक शाळांतले विद्यार्थीच हे येवजणे खातीर पात्र थारतले. गोंय सरकाराचे पर्यटन खातें आनी मडगांव नगरपालिका हांच्या जोड पालवान घडोवन हाडिल्ली कार्निवाल चित्ररथ मिरवणूक मडगांव शारांत सध्या चालू आसा. ही मिरवणूक पळोवंक हजारांनी लोक जमल्यात. पारंपारीक आनी वेवसायीक अशा 2 गटांतले चित्ररथ हे मिरवणुकेंत सामील जाल्यात. लोकां मदीं उमेदीचें वातावरण दिसता. होली स्पिरीट चर्ची कडल्यान हे मिरवणुकेक सुरवात जाल्या. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी तिका सुरवात करून दिली. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेंकर, कुडचडेचे आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स तशेंच मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हे हाजीर आशिल्ले. आनी आतां हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण आज राज्यांत उश्ण आनी दमट हवामाना सयत सुकें हवामान आसा. पणजी चडाचड 36°C कमाल तापमान नोंद जालां जाल्यार मुरगांवां उण्यांत उणें 22.8°C तापमान नोंद जालां. राज्यांत चडाचड तापमान 37°C जाल्यार उण्यांत उणें 23°C आशिल्लें. पुराय राज्यांत वातावरण सुकें आसा आनी आसतलें. खासा शिटकावणी ना. दुर्गम भागांत उश्ण आनी दमट हवामान उरपाची शक्यता आसा.
आनी राज्यांत 35 ते 37 अंश सेल्सियस कमाल तापमान उरपाची शक्यताय आसा. आनी खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. ह्यान फुडें रेंट काराक परवाने दिवचे ना अशी घोशणा राज्य येरादारी संचालनालयान केल्या. कायद्याची अंमलबजावणी करपाची तांक वाडोवपा खातीर गोंय पुलिसांनी 3 नव्या गुन्यांवकारी कायद्याचेर कोंकणींतल्यान प्रशिक्षण अभ्यासक्रम सुरू केल्यात. 2 मतदारांच्या फोटो वळखपत्राक म्हळ्यार एपिक कार्डाक एकूच क्रमांक आसल्यार ती वळखपत्रां बनावट आशिल्ल्याचें थारना अशें केंद्रीय वेंचणूक आयोगान स्पश्ट केलां. आनी गांवगिऱ्या वाठारांत क्रिकेटीक उर्बा दिवपा खातीर जायत्यो सुविधा उपलब्ध करपाचो सरकाराचो यत्न आसा. तशेंच आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे क्रिकेट स्टेडियम वन दिवचल भागांतूच उबारपा खातीर सरकाराचे यत्न आशिल्ल्याचें मंत्री गोविंद गावडे हांणी सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.